म्हजे कवितेचें नांव आमीच आमकां विसरत चल्ले. आमीच आमकां विसरत चल्ले. आयज बापूजीक लोक विसरत चल्ले, कारण हालीं तेंपार ह्या देशांत चड आनी चड विद्वान जल्मले. हालीं तेंपार चड आनी चड विद्वान जल्मले. जाका संवसारान म्हान आत्मो मानलो, जाका संवसारान म्हान आत्मो मानलो, संवसारभर जो महामानव थारलो, राष्ट्रपिता म्हणून जाका राष्ट्र नमलें, राष्ट्रपिता म्हणून जाका राष्ट्र नमलें, ते बापूक ताचेच भुंयेर लोक विसरत चल्ले. ते बापूक ताचेच भुंयेर लोक विसरत चल्ले. 2 ऑक्टोबराक गांधी जयंती येता इतलेंच आमकां खबर आसता, कारण ते दिसाक भाशणां ठोकपाक चान्स आसता. 2 ऑक्टोबराक गांधी जयंती येता इतलेंच आमकां खबर आसता, कारण त्या दिसाक भाशणां ठोकपाक चान्स आसता. कोणाकच इल्ली फुरसत नासता, कोणाकच इल्ली फुरसत नासता, कोणाकच आयकूंक पासेंस नासता. जाणूक बापूजी हें एक व्हड सत्य आसलें. बापूजी हें एक व्हड सत्य आसलें. गांधी जयंती सुटी आमी खुशाल मनयतात. तो हक्क आमी केन्नाच विसरनात. पूण स्वत्व आनी सत्य, स्वत्व आनी सत्य मात आमी विसरत चल्ले. स्वत्व आनी सत्य आमी विसरत चल्ले. करता करता आमीच आमकां विसरत चल्ले. आमीच आमकां विसरत चल्ले. देव बरें करूं.